स्टेशनार पयलें समन्स ते 39 प्रोटेस्ट लागलेला घ्यायला स्टेटमेंट घ्यायला हय स्टेटमेंट घेतलो म्हाका कितें सांगलें पण हांवें ताका पयलीं सांगलें हें आसा तुजी सेक्शनल आयिल्ली आसा केस नंबर घातलेलो आसा सगळें आसा परंतु आमकां FIR जी आसा कॉपी ना म्हणलें दिवंक ना आतां हू इज द कंप्लेंट कितें जालां म्हणून तुमी हें केलां सगळें घातलेलें आसा आमकां लागलो ते मामलेदारान लागलो कंप्लेन केल्ली आसा ओके म्हटलें हें कितें आसा चार्जीस जे आसा तुमी लायिल्ले आसा ताका म्हटलें कितें म्हणटा कितें तो ती कांय कॉपी दिवंक ना तेंच्यानी FIR ची कॉपी ना स्टेटमेंट दिलां विचारलं म्हणलं तूं हांगासर जो हें आशिल्लो पांयांच्या सिद्धोंतरांनी तेन्ना तो हें जो प्रोटेस्ट तो एक केलो तितून तूं सहभागी आशिल्लो आनी कितें सांगलां आय एम द प्रेसिडेंट ऑफ द हे म्हटलें काकुवेदाचो म्हणजे तेंच्यांनी म्हाका सुरवात कशी केली जो ते करताना क्वेश्चन करपाक म्हाका तूं त्या दिसा आशिल्लो म्हणपाक कांय हितून गेल्लो TCPच्या ऑफिसान जेन्ना गेलो म्हटलें आशिल्लो पण खंयच्या हितून कळ्ळें न्ही तुजो संबंद कितें हांवें मागीर ताका सांगलो संबंद असो आसा म्हटलें की हांव ऑल गोवा आमचें जें हें आसा कुवेत जी आसा संघटना तेजो अध्यक्ष आसा आनी ते प्रमाणे म्हटलें गोंयांत खंय जर अशें जर इन्सिडंट जर घडले तर काय एट्रोसिटी म्हण आनी कितें इनजस्टीस कोणाचेर जाता त्या प्रमाणे लोक येता म्हटलें मेळपाक आनी ते प्रमाणे म्हाजें एक म्हणलें हें कर्तव्य जाता म्हटलें वचून तांकां मदत करपाची सो त्या प्रमाणे हांव तांकां तेंचेर 39A बाबतींत तेंचेर जो कितें अन्याय जो जाल्लो आसा त्या प्रमाणे हांव तांकां मदत करपाक थंय गेल्लो म्हटलें आनी त्या दिसा तेंच्यांनी म्हटलें तेंचें आपलें जें ऑब्जेक्शन आसा तें TCP कडेन घातलेलें की आमकां हें आसा ते हो जो तुमी हें घातलेलें आसा चेंज ऑफ झोन करपा खातीर तो मारचें ना आनी हांव तांकां सपोर्ट करतालो आनी मागीर म्हटलें जेन्ना हें जालें तेंच्यांनी हें दिल्या नंतर तेंचें ऑब्जेक्शन दिल्या उपरांत हांव मागीर म्हटलें थंय रावूंक ना म्हटलें हांव आयलो आनी तर रातीकडचो इन्सिडंट बी जो घडलो तो म्हटलें म्हाका कांय खबर ना म्हटलें नेक्स्ट डे हांवें म्हटलें पेपरा वरसून म्हाका कळ्ळें म्हटलें की बाबा अशें जालो तर मागीर हांगासरल्या प्रोटेस्टाक तूं आशिल्लो हांगासर हय हांव आशिल्लो म्हटलें प्रोटेस्टाक आसलो म्हणजे कशें आसा हेजो हें म्हणून हें आसलो लोकां बरोबर आसा मागीर जें पावलो हांगासर ते बॅरिकेड्स आनी हें कितें तोडून आनी हें तें त्या टायमार म्हटलें हांव ना हांव त्या दिसा म्हटलें हें महाआंदोलन जालां ते दिसा हांव जवळ जवळ तेजेर म्हटलें हांव 7 सुमार पावल्लो आसा कळ्ळें न्ही आनी वयर कितें केलां जालां तें म्हाका कांय खबर ना म्हटलें आनी नंतर म्हटलें हांव जो आसा जवळ जवळ म्हाका दिसता तो पर्यंत हांव आझाद मैदानाचेर बशिल्लो हांव वयर हांव 10 सुमार मागीर जेन्ना वयर हें सामकें सिच्युएशन जें आसा सामकें इंटेन्सिफाय जाल्लें आसा तें जेन्ना कळ्ळें ते आमचे लोक ते आशिल्ले त्या प्रमाणे हांव ते आमच्या लोकांक पळोवपाक गेलो ते ताका सांगलें सो पळय पण तरी सुद्दां अजून म्हाका तेणें दिवंक ना FIR ची कॉपी दिवंक कॉपी ना म्हणटा आनी हो हे पळय सामन्स दिता पळय सगळे आतां इतले जाण 1.5 लोकांक सामन्स दिल्या म्हणटा हय तुमी काय कितें पळयता तो एक आवाज आसा बंद करपाचो कितें नाही सगळ्यांक व्हडलो म्हणजे कितें आसा ते दिसा आतां पळय तेंच्यांनी हें दिलें आमकां 39A बाबतींत जे एश्युरन्स दिली कळ्ळें त्याच बरोबर आमी तांकां ती FIR जी पळय जी आमी आमचेर हें जालां लॉन्च जालां 19+ हेची कितली म्हणटा ती आमचे 20 म्हणजे 39चेर हें FIR फायल जाला पळय काय न्हू ती FIR ची कॉपी त्या दिसा कलेक्टराक म्हणजे ती कॉपी हांवें मेळिल्ली कळ्ळें न्ही हांवें ती कॉपी आसा ती तेन्ना जेन्ना तो कॉम्प्रमायज करपाक आयलो कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर बी गिरीश सरा कडेन कळ्ळें न्ही तेन्ना हांव थंय फुड्यान आसा तेन्ना हेचेर तुमी कितें करता काय विचारलेलें कित्याचेर ही ज्यो आतां FIR तुमी आतां फायल केला आतां एक FIR ची कॉपी मेळ्ळी म्हटलें आमकां दुसरे आनीक 2 FIR आसा अशें आमकां आयकूंक येयलां दुसरो FIR म्हणजे आतां कितें हो बरोबर काय न्हू त्या बरोबर कलेक्टरान कितें सांगिल्लें की ते आमी कितें आसा तें कंपावंड करपाचें हें करतले कितें करतले एश्युरन्स दिल्लें तेंच्यांनी हां म्हणटकच आतां म्हाका एक सांगा जर तर तुमी जर ते सगळें कंपावंड करपाचें जर आसा जर ते जाल्यार हो सगळो म्हणजे हजारांनी एका हेचेर आसा न्ही रे बाबा लोकांचेरूय आसा FIR हे आतां हांव नको ते कशें ते नांवां कशी हें करता आनी कितें कोणाचे ड्रेस काय फक्त तांकां हें करून विक्टिमायज करपा खातीर हें करतले हॅरेसमेंट आसा न्हू तो हें जालो न्हू
आता इतके जर ते दिसता त्यांच्यानी 39 हेच्या बरोबर जेन्ना आमी हेच्या हें करता म्हणून जेन्ना हें केलें न्ही तेच्या बरोबर ह्यो ज्यो कितें क्रिमिनल केसी ज्यो आतां लोकांक जे अशे त्रास दिता पळय काय न्हू आतां आनी आफ्टर ऑल FIR NC न्ही नॉन कॉग्निजेबल ऑफेन्स न्ही कळ्ळें न्ही सिरियस ऑफेन्सीस आसा ही कळ्ळें न्ही थंय म्हणटर ती रॉबरी आसा आं सगळे हें आसा इलिगल ट्रेसपास आनी हें कितें आसा तें हांवें म्हाज्या हितून स्टेटमेंटान सांगलां कळ्ळें तेजी कर्तव्य जातालें कोणाचें हें सगळें इंटेन्सिफाय जावपाक कोण जबाबदार आसा होच आसा विश्वजीत राणे तुवें जर त्या टायमार जर जेन्ना लोक जेन्ना हें करता ऑब्जेक्शन घालता आं ही म्हणल्यार गुंडागिरीची भाशा म्हणून सांगला हांवें स्टेटमेंटान हें केलां म्हाजें मेन्शन केलां आयज 5,000 लोक हाडटा मागीर आपूण 45,000 लोक हाडटा आं हे एका मंत्र्याक सोंपता आं तेणी सगळें हें आसा तें हें घेवपाक जाय आसलें न्ही करून लोकांक हें घेवन बाबा ना हो विशय आसा तो हांगासर ना आपूण एसेंब्लीन आसा तो रिजॉल्व करतलो आनी कितें अशे तरेचें सगळ्या लोकांक सांगपाचें आसलें आं ही